हॅलो एवरीवन, वेलकम टू ब्रेकिंग ब्लॉग गोवा. तुमकां खबर आसा लास्ट टायम हांवें हांगासर एक इशू हायलायट केल्लो ओल्ड गोवा. जे उदकाचे जे हे आसा पायपलायन, तेज्या कडेन लोक आनी खुबशे आजूबाजूचे रेस्टॉरंट सगळे मेळून हांगा कचरो उडयताले. आनी हे इशू संदेश माशेलकर जो हांगासरलो लोकल स्वयंपूर्ण गोंयकार सोशल वर्कर तो आवाज उखलता. तेणीन हे एक इनिशिएटीव घेतले आनी आमकांय आपयले आनी हे इशू हायलायट केले. आता इमिडिएटली आफ्टर अपलोडिंग द व्हिडिओ पंचायत येयली आनी हे कचरो बिचरो सगळो हांगालो क्लियर केलो. सो आमी संदेश माशेलकरा कडल्यान 2 उतरां आयकून घेवया, तो कितें म्हणूंक सोदता. बरें दिसता काल आमी हो व्हिडिओ आउट ऑफ बॉक्स आनी यूट्यूब ओमकार हेच्या माध्यमांतल्यान आमी हो हायलायट केल्लो आनी हे तेंच्या चॅनला माध्यमांतल्यान आमी हायलायट केल्ले बद्दल आयज हो क्विक विदीन 24 वरां भितर पंचायतीन एक्शन घेतलेली आसा. तुम्ही मुद्दाम दाखवू शकता की हांगासर काल आमी आवाज उठयले बद्दल तेंच्यांनी एक्शन घेतलेली पंचायतीन. आनी आता आमी मंतेश आनी तेंची टीम देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे अशेंच आमी हायलायट सदांच करचो ना. आमकां लोकांचो रिस्पॉन्स बरो जाय. लोकांनी सदांच आपलो घरांचे कचरो आहा तो डोर टू डोर कलेक्शन करता पंचायत. आपले पंचायत आमची पंचायत जी डोर टू डोर कलेक्शन करता तेन्ना आपले जे कोण स्टाफ येता पंचायतीचो तेच्या हातीन दिवचो असो हांव मागता. हे सदांच हे बंद जावपाक जाय. हे रस्त्यार उडोवपाचें बंद जावपाची गरज आसा सध्या. आनी तशेंच आमी आउट ऑफ बॉक्स चॅनलाचे आनी ओमकार युट्यूबर देव बरें करूं म्हणटा आनी पंचायतीचे देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. आय होप लोकांक हे मेसेज गावले आसतली आनी हॅन्स फोर्थ आजूबाजूचे लोक रावता हांगासर ओल्ड गोवाचे तेंच्यांनी पळया कोण उडयता आनी तुमी स्वता जावन उडयनाका. कित्याक डे टू डे सकाळ फुडें गार्बेज पिकअप जाता तेतूनच तुमी आपले वेट आनी ड्राय वेस्ट तांकां दिवं शकता. आनी लेट जायत जाल्यार तुमचो नियरेस्ट पॉयंट खंय तो सोदा आनी थंयसर डस्टबिनान दवरा. अशें उदिकाच्या जाग्यार उडयत जाल्यार ते कंटेमिनेशन जातलें आनी आमकांच मागीर वायट उदीक मेळटलें. होप दीस मॅसेज इज क्लियर आनी लोक हेका कन्सिडर करतले आनी पंचायतीक सुद्दां रिक्वेस्ट करता एक हांगा बोर्ड हाडून लावपाक जाय इमिडिएटली वील अलॉंग विथ CCTV. जो कोण वायलेट करता ताका पेनल्टी दिवपाक. सो दॅट्स इट. आय विल सी ऑल इन अनदर व्हिडिओ. अंटील देन टेक केअर. बाय बाय. ओम नमः शिवाय.